ही परिस्थिती ग्रावंडाची कशी जाल्या तुम्ही पळोवपाक शकतात. गटर बांदलां लाजी ना, हे डीप घाला. आमगेले भुरगे कोण तरी खेळटाले तांकांय बी मोठ्या प्रमाणात बंदी पडल्या, खेळपाक मेळना. ही पळय खडी हाडून घाल्या, ग्रावंडा मदीं माती काडल्या, ही माती हाडून घाल्या आनी हें सगळें अशें आशिल्ल्या कारणान आयज भुरग्यांक खेळपाचें बंद जालां. हो ग्रावंड 4 वर्सां पयलीं जेन्ना आदलो डेप्युटी स्पीकर आसलो तेन्ना एका सँक्शन ऑर्डर मेळ्ळी. ह्या ग्रावंडाक प्लस पैंगिणी बेताळ देवळा 3 करोड, हाका 3 करोड आनी देवळाक 3 करोड. ते नंतर वर्क ऑर्डर मेळोन परत आमदार चेंज जालो, सभापती आहा तांकां मेळ्ळो. आमकां दिसतालें की सभापती जेन्ना पद मेळ्ळें काणकोणाक, काणकोणचो उद्दार जातलो म्हणून, म्हळ्यार काणकोणचो डेवलॉपमेंटा वाटेन खंयचेय कमी पडपाना म्हणून. पूण आयज पळोवपाक गेल्यार ह्या ग्रावंडाचें तेमी फावंडेशन दवरून 1 वर्स जावन गेलें. टायम लिमीट दिल्लो 6 म्हयन्या भितर आमी हो ग्रावंड सगळ्यांक फूल फ्लेज ओपन करतले, भुरग्यांक खेळपाक मेळटलें. पूण आयज पळोवपाक गेल्यार ग्रावंडाची दुर्दशा जावन गेल्ली आहा. भुरग्यांक खेळपाक जागो ना. एटलिस्ट तेमी येवन कॉन्ट्रॅक्टर आतां जेन्ना विचारपाक गेल्यार कॉन्ट्रॅक्टर खंय तुगेलो धांवून गेलो, काम सोडून गेलो. म्हणजे हेजेर काणकोणाक कोणाचें लक्ष ना काय कितें? हें काणकोणाक आमी अशेंच फाटीं पडत रावपाचें काय खंय तरी हेजेर तुगेलो पूर्णविराम लागतलो आनी मुखार तुगेलें बरें जातलें? 3 वर्सां जावन गेलीं. 3 वर्सांक आमी तुमी सगळे विटनस करता हें काणकोणाक कितें जाता तें. डेवलॉपमेंट कांयच ना. हांव कांयच ना कित्याक म्हणटा, समज जाल्लो जाल्यार कोणाच दोळे मुखार दिश्टी पडटालो. आमचे सायडीच्यान पळोवपाक गेल्यार रोड पर्यंत सारकी ना. बारीक बारीक गजालीक लागून आमकां एवरी टायम तुमचे मुखार मिडिया थ्रू आमकां सगळी लोकां कडेन हायलायट करचें पडटा. कित्याक आयज दिसून येयला की मिडिया समज येयलें जाल्यारच खंय कितें नाल्यार कितें जाता कामां. काल येवन गेलो, आमी तुमचे थ्रू हें केल्लें, काल येवन विजीट करून गेलो. हायवेचें काम स्टार्ट करतलो म्हणजे आमकां सांगलां, जो लेवलिंग आहा तो. म्हणजे हांव मागता तुमचे थ्रू मागता की हो ग्रावंड आहा तुमी जे दाखोवपाक शकता हें कितें चल्लें हें. आतां ह्या ग्रावंडाचें काम अर्दकुटी उरलां. पयलीं कितें जालें, हो ग्रावंड बरो आशिल्लो आनीक गांवच्या लोकांनी सगळ्यांनी एक जावन हांगा 50,000 रुपया सुमार मोडून पीच तयार केल्ली आनी ती पीच तयार केली तेन्ना डेली भुरगे हांगा खेळटाले. आतां आमी म्हणटा कितें की आतांचे भुरगे खेळनात, फक्त मोबायलाचेरच पडिल्ले उरता म्हूण. जेन्ना ग्रावंड ना तेन्ना भुरगीं खेळटले तरी खंय? आनी हें उजगाडन करप आनी ती उजगाडनाक खंय पावल्यात आनी काम जालां काय ना हें मागीर कळना. फक्त फातर दवरलो, उजगाटन केलें आनी मारान मारलें आनी गेले, पूण ताजे नंतर काम खंय पावलां हें कळना. हो विशय तुमी खंय म्हळ्यार घेवन वतले? पयली गजाल जशें तुमी सांगला की फावंडेशन दवरलें गेलें, ताका बाबा तुमी लोकां पर्यंत जेन्ना फावंडेशन दवरता आसतना व्हडलें फंक्शन करता तशेंच तुमी लोकां पर्यंत पावोवपाक जाय. खंय हो अडकला, खंय कित्याक लागून आमकां कमी पडटा हें दाखोवन दिवपाक जाय. दुसरी गजाल आमी जेन्ना म्हणटा की ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टर, आमी लास्ट टायम तो इशू घेतलो श्रीस्थळ ग्रावंडाचो, तेन्ना आमी थंय मेळोन गेले तेन्ना तेमी बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आमकां. तेणी सांगलें तेन्नाच फोन करून डायरेक्टराक सांगून ग्रावंडाचें कितें आहा तें काम कंप्लिशन करून आपूण हँडओवर दितलो म्हणून सांगलें. तसोच हो ग्रावंडाचो इशू आमी हो मिनिस्टरा कडेन घेवन वयतलेच. कित्याक मिनिस्टराक काणकोणचो मोग आहा हें आमकां खबर आहा. कित्याक आमी जेन्ना वयता तो आमकां सांगता तुमच्या सायडीच्यान कितें आहल्यार हाडा, आपले कडेन आपूण मिनिस्टर म्हूण आपल्या कडेन समज कितें जाता आपूण अवश्य करतलो म्हूण. आयज काणकोण नंबर 1 जातलें, डेवलॉपमेंट जातलो अशें म्हूण परत सांगलें वता. पूण फातर दवरतात, उजगाटन करतात आनी एक व्हडलो व्हिडियो येता की काणकोणाक डेवलॉपमेंटाक सुरवात जाली म्हूण. पूण ताजो एंडींग खंय जाला हो कोणाक कळनाशिल्ल्या कारणान काणकोणकार आयज नाराजी व्यक्त करतात. आयज आमी म्हणटात की सगळे भुरगे जे आसात ते मोबायलाक पेटल्यात, मोबायलचेर गेम खेळटात, मोबायलचेरच पडिल्ले उरतात म्हूण. पूण आयज ग्रावंडार गेम खेळटलो म्हणल्यार आमकां ग्रावंड ना. पयलीं काणकोणाक लोलयां एक निराकार मैदान म्हूण फेमस मैदान आशिल्लें, बरो ग्रावंड आशिल्लो. पूण तो आयज काडून जीसीए दिल्ल्या कारणान भुरग्यांक खेळपाक मेळना. लोली पैंगीण पंचायतच्या एरियेक पोटक्या म्हूण हांगा ग्रावंड करता म्हूण व्हडलो गाजा वाजा जालो, व्हडलें उजगाटन जालें, फातर दवरलो, मंत्री आमदार येवन गेले. पूण आयज हांगा परिस्थिती पळयल्यार बिकट आसा. 1.5 वर्स सुमार जालें काम स्टॉप आसा आनी कॉन्ट्रॅक्टर खंय पळून गेला अशें म्हूण भितरल्यान म्हायती मेळटा.
त्याच बरोबर गांवचे समाज कार्यकर्ते आशिल्ले तांणी हांगा एक पीच केल्ली सिमिटाची आनी तांणी त्या टायमार खंय 50,000 रुपया मोडिल्ले. पूण ग्रावंड जेन्ना बांदतलो म्हूण पयलींच तांणी पीच खणून उडयली. जर आयज पीच उरता जाल्यार आमचे भुरगे कशे तरी करून खेळटा आशिल्ले. पूण आयज ती परिस्थिती ना. प्लस ग्रावंडा भितर मदीं माती घाल्या आनी कितें कितें करून दवरल्या कारणान आयज आमच्या भुरग्यांक खेळपाक जायना. आनी हांगा सगळो सकरो आशिल्ल्या कारणान भुरगे खेळपाक पावनात. आयज तुमी पळयतात गोंयभर इंडिया भर चडशे ल्हान ल्हान भुरगे हार्ट एटॅक येवन मरपाक लागल्यात. तर कारण कितें? तांचें ब्लड सर्क्युलेशन जायना. कारण आयज ग्रावंड आशिल्ल्या कारणान भुरगे खंय तरी मोबायलाचेर उरतात, आळशी जाल्यात, न्हिदून सुशेगाद रावतात. कारण खेळपाक चान्सूच ना. आनी ताका लागून ब्लड सर्क्युलेशन जायना आनीक ताका लागून भुरग्यांक हार्ट एटॅक येता अशें म्हणून लोक उलयतात. त्याच बरोबर भुरगे आतां इतले आळशी जाल्यात, कोणाची पोटां मोठी जाल्यात जाल्यार कोणाची जीव मोठो जाला आनीक फिटनेस नाशिल्ल्या कारणान आयज आमची हालत बेहाल जाल्या. त्याच बरोबर आयज आमी खंय तरी उद्घाटन करतात आनी दाखयतात की हांगा 3 कोटी पास जाल्यात, 2 कोटी पास जाल्यात म्हूण. तेन्नाच हेंय बी दाखोवपाची गरज आसा की आमी अमके दिसाक उद्घाटन केलें की ग्रावंड जातलो म्हूण आनी अमकी वर्सां जालीं हो पडंग पडिल्लो आसा. तेंय लोकां मुखार येवपाक जाय. कारण हे आमदार आनी मंत्री गांवचे खातीर कितें करतात हें सगळ्या लोकांक कळपाची खूब गरज आसा अशें आतां लोक उलयतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.